सगळ्या गोंयकाराक बाय मोगाचो येवकार आज वेलिंग पिवळ कोंकणीची ग्रामसभा जाली आनी ही ग्रामसभा बरी थंडपणान जाली. जे आमी कितें प्रश्न जे ग्रामसभे मुखार दवरलेले त्या प्रश्नाची आमकां बरी तरेन उत्तरां गावली. तितून हांव दुपदल्मी पिरवळ आरजीपी पिरवळ ब्लॉक पोस्टीचो प्रेजिडेंट. हांवें त्या ग्रामसभेक पयलो एक विशय दवरलेलो आनी तो म्हणल्यार जे म्हाज्या वाठारांत तशेंच जे पंचायत वाठारांत म्हणल्यार तुका आतां येता जे टीव्हीचे केबल आसा हे तुटून रस्त्यार पडलेले आसा आनी ते पडल्या कारणान फाल्यां गाडयेक फारवून एक्सिडेंट जावंक शकता, भुरगे हुस्मण पडूंक शकता. तेन्ना म्हाका ते पंचायत सांगले आसा ते आमी ते बेगीन बेगीन काडून घेता. तशेंच जो कित्येक 2-3 वर्सां म्हाजो वाटेचो विशय आशिल्लो तोय हांवें ग्रामसभे मुखार दवरलेलो. तेंच्यांनी ती वाट आतां बेगीन बेगीन पास जाले एक 8 दिसां भितर काम चालू करता अशें तेणी म्हाका सांगलेलें आसा. तशेंच जो आमचो युटिलायजेशन सर्टिफिकेट हेजे विशयी आमी ती दवर सांगलेली तेजे तिवूय तेणी दवरल्या पूण तेणी आमकां डिटेल तेजें सांगलेलें ना. त्या वेळार लोकांक सांगलेलें आसा ह्या विशयी हांव तेंचे कडेन एप्लिकेशन करून वो कशी कितें कामां जाल्ली आसा हेजी म्हायती हांव लोकां पर्यंत पावयतलो. तशेंच गार्बेजीचेर खूब दिसता आयज मोठो विशय आसा तो म्हणल्यार गार्बेज. आयज वसत थंय गार्बेज पडलेली आसा आनी ही गार्बेज कंट्रोल करपाक सुद्दां पंचायत खूब कमी फाटी पडटा. त्या वेळार हांवें पंचायतीक सजेशन केलें पळय जर गार्बेज जर कंट्रोलान हाडटलो जाल्यार आयज खुबशे ही गार्बेज आसा ही मायग्रंटाची जे रूमाक रावता त्या लोकांची ही गांवांत रावणाऱ्या लोकांची न्ही. तेन्ना जे पंचान सरपंचान थंय वचून तेणी पळय भाडेकरू दवरल्या ती थंय वचून तेणी इन्स्पेक्शन करचें की बाबा तो भाड्याक दवरला तो कचरो खंय उडयता आनी तो कचरो उडोवपाक कितें प्रोविजन केला. आनी जर तेणी कांय प्रोविजन केल्लें नासत जाल्यार ताका सुको कचरो आनी ओलो कचरो उडोवपा खातीर तेका बकेट ना कितें एक पंचायतीन ताका दिवची. जर पंचायतीन जर शक्य ना जाल्यार त्या ओनराक थंय दवरुपाक लावची तर तो कचरो कंट्रोलान येतलो अशें हांवें एक म्हाजे वतीन सजेशन दिलां. तशेंच जे मेगा प्रोजेक्ट आसा तेजेरूय डिस्कस जाल्यार जर तेजेर सांगलेलें आसा जे मेगा प्रोजेक्टा कसलो गांवांत प्रोजेक्ट येता ते जी विलेज डेव्हलपमेंट जी कमिटी आसा ते कमिटीक विश्वासांत घेवनूच त्या प्रोजेक्टाक परमिशन दिवचें अशें आमी तेंचे कडेन मागणी केली आनी ते मागणेक तेणी जी हो ठरावूय तेणी घेतलेलो आसा त्या प्रमाणे आमी करतले. आनी आयची जी ग्रामसभा आशिल्ली ती वेवस्थीत सुरक्षीत जाल्ल्या कारणान हांव सगळ्यांक देव बरें करूं. तशेंच ग्रामसभा जेन्ना आमची जाता तेन्ना आमची गाडी जी भोंवता ती तितलो अवेरनेस जायना जावं ते मायकार सारकें सांगिना सो तेजेरूय मातशें डिस्कशन जालां. सो नॅक्स्ट ग्रामसभा आसतली ते मातशे दुसरे टॅक्नीक्स यूज करतले जावं ते गाडी बऱ्या भशेन एनाउन्समेंट करून चडांत चड लोकांक कळचें आनी चडांत चड लोक येवचो हेजेरूय डिस्कशन जालां. सो बरी गजाल. आनी एक म्हत्वाची बरी गोश्ट म्हणजे आयज आमच्या ग्रामसभेक जाली की जे पंच जे आशिल्ले हे पंचांनी काही स्वताच्यान आपल्या गांवाक आपली कितें विकास केला हो तिणी सांगलेलें आसा. आनी आमी अशे बाकीचे जे उरलेले पंचायत तिंगा सांगला जे आतां येणारी जी ग्रामसभा जातली ते ग्रामसभेक प्रत्येक पंचान आपल्या वॉर्डांत कितें कितें काम केलां हें स्वताच्यान तिणी सांगचें जेणे करून लोकांक कळटलें बाबा पंचान कितें कितें काम केलां कोणाची कामां केल्या ही सगळ्यांक कळटली आनी ताका लागून तांकां लोकूय तांकां बरो रिस्पेक्ट दितलो अशें म्हाका आशा आसा. देव बरें करूं.